बोलता हूँ ना. गाड़ी को हाथ मत लगा. अरे बना रे भाई. नहीं, गाड़ी में बच्चे, तू ड्रंक है ना भाई? कौन ड्राइव कर रहा था? ड्रंक नाही. मारायला. तू काय करतो? मी काय अंगावर तू काय आलो? करतो? मी अंगावर तू आलो? काय करतो? मी अंगावर आलो नाही. तू पुलिस नाही है, तू गाड़ी को हाथ मत लगा. तू गाड़ी को हाथ मत लगा. अरे मैं महाराष्ट्राच्या काही लोक गोंयांत फिरपाक गेल्ले आनी फिरपाक गेले आसतना तांकां मांद्र्या खंय तरी एक इन्सिडंट जालो आनी इन्सिडंटान महाराष्ट्राच्या लोकांक खंय तरी मारहाण करपाक आयले आनी तांच्यांनी कंप्लेन केली. कंप्लेन केल्या उपरांत तांचे कंप्लेन खंय तरी रजिस्टर करूंक ना म्हणून तांच्यांनी महाराष्ट्रांत आयल्या उपरांत हांगा रोड ब्लॉक करपाचो प्रयत्न केला. मागीर हांगांतल्यान बांदा पुलिसांक तांकां पुलीस स्टेशनार व्हरपाक आयले. माद्रे मोर्जीम मध्ये काल आमचे सावंतवाडीतले लोकल मनशां हे गोवा गेल्ले, गोपाल फॅमिलीक घेवन गेले त्यांच्या. सो काल तांकां काही दिसले लोकल पोरांनी जे सोरो पिवन आसले, तेंच्यांनी तेंच्या गाडयेक डॅश केले. गाडयेक डॅश केल्या उपरांत तांकां आडयले, त्यांच्या भुरग्यांका मारले. 40 जाणांनी मेळून आमच्या भुरग्यांका मारले. सो तेन्ना तेंच्या पोलीस स्टेशनाक कॉल केलो की बाबा या तुमी, आमकां हेल्प करा. सो पोलीस स्टेशना कडून असो आन्सर येयलो की ते लोकल आसात, तुमी त्या लफड्यान पडो नाकात, तुमी हयसर अडकोन रावतले, अशें ते आमच्या पोरांका सगळ्यांका सांगले गेले पोलीस स्टेशन. सो आमची रिक्वेस्ट आहा, जो कोण पीआय आसात मांद्रे मोरजीम मदलो, तेणे त्या लोकांक आतां अरेस्ट करपाचे आनी हिंगा घेवन येवपाचे सावंतवाडी. तरूच हे रस्तो उगाडलो जातलो आनी हो रस्तो ब्लॉक रावतलो आजच्या दिसा, इतल्यान म्हाजें तांकां सांगणें आसा. सो प्लीज तेंच्यांनी अर्जंटली हे घे. हे जे इन्सिडंट आसा, एक्सिडंट आसा, ते सेटल जाल्ले आसा, हांगा येवपाची गरज ना म्हणून परत तेंचो जो पुलीस स्टाफ आसा परत रिटर्न पुलीस स्टेशनार आयलो, अशें आमकां सद्या इन्फॉर्मेशन मेळटा. मागीर तेच्या उपरांत खंयची मारामारी जाल्या म्हणून किंवा हेर गजाली खातीर लोक पुलीस स्टेशनार येवंक ना, जे पुलिसान कंप्लेन घेवंक ना म्हणून तांचें म्हणपाक आशिल्लें. खंय तरी पुलीस म्हणटात आमच्या कडेन खंयची तेंची कंप्लेन आयिल्ली ना. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी.